आम्ही इतले दीस जाले प्रिपरेशन करता, म्हयनेभर आमचें प्रिपरेशन चालू आसा आनी एसेंब्लीक लागून तुमकां खबर आसा सगळे गोंयकारांतलो एक आवाज एक एसेंब्लीन काडूंक शकता. खुबशीं बिलां जावं बाकीचे जे इश्यूज आसा ह्या इश्यूजांचेर एसेंब्लीन आमी उलोवंक शकता. पूण एक पोट तिडकीन आयज आमी काम करता एसेंब्ली सेशनाक लागून आनी एसेंब्ली सेशनान विरोधी पक्षान आमी पळयता कितलेशे फावटी आमी डिमांड्स आमचे घातले आनी आयज सकाळचे तुमी पळयलां आसतलें परत एकदां गेले ते शुक्रारा आमी आवाज केल्लो बिलांक लागून की आमची प्रायवेट मेंबर बिलां घेयना. आयज सकाळीं परत आमी आवाज केलो की बिलां आमची घेयना आनी ताका लागून तुमी बेगीनचे बेगीन कितें तें सांगचें म्हणून. तें कांयच आमकां सांगूना, रुलींग स्पिकरान दिवंक ना. आनी मागीर 2 एडजॉयनमेंट केले, स्पिकरान 2 वेळा एडजॉयनमेंट केले आनी मागीर 2:30 सुमार जेन्ना सेशन परत चालू जालें आमकां कांयच खबर ना. सडनली एक मॅसेज अशी पावयली की बील म्हणल्यार जें बजट आसा तें बजट पास करता. 2 कोट केले रूल की आमी सस्पेन्शन करता आनी मागीर बजट पास करता. सो तेन्ना आमी शॉक जाले आनी ते जेन्ना चालू जालें जावं तेच्या पयलू जो विजय सरदेसाय आसा तेणेन एक रीड आउट करून दाखयलें की कोड ऑफ कंडक्ट लागला आनी कितें तें जालें. बट मेन सब्जेक्ट आसलो कितें बिलांचो, जी बिलांची आमी घेवंक जाय आसलें कित्याक बिलां ही व्हेरी इम्पॉर्टंट आसा. कित्याक आमच्यान सगळ्यांनी ही बिलां घातलेलीं तितून 39A TCP एमेंडमेंट आसलें तें हांवें घातलेलें, तें स्क्रॅप करचें म्हणून. सो हें बसून तितून आसलें लँड प्रोटेक्शन बील आसलें, आमचें वॉटर कन्जर्वेशन बील आसली, आमचे पंचायत राज एक्टा अंडर एमेंडमेंट्स आसली. सो ही सगळीं जेन्ना आमी घालता, खाजन लँडाचें प्रोटेक्शन आसलें, ही सगळीं आमी घालता. हेजे फाटल्यान खुबशी मेहनत आसा. जी मेहनत आयज आमी थंय उरपाक जाल्ली. मात सडनली जेन्ना अशें घडोवन हाडलें, आमी 6 जाण एक सायडीन रावता, 6 जाण विरोध करता, बिलां तुमी घेयना म्हूण सांगता. तशेंच आमी डिमांड केलो की बजट जें आसा तें बजट तुमी पास करचें न्हू डायरेक्ट, ना एटलिस्ट तुमी वोट ऑन अकावंट घेवचो आनी फुडें धाडचें. सो हें आमचें कांय आयकनासतना आमकां बुलडोज केलो आनी एकटोच आमदार थंय भितर रावता आनी आमी सगळ्यांक मार्शल आवट केलें. तितून कळटा न्हू की कितें तरी सेटींग जालां म्हणून. तुम्ही पळयतात GNH.